गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट ह्या लाईव्ह बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक येवकार। आज दिसपरान खंयच्यो घडामोडी घडल्यात ते आमचे एंकर्स तशेंच सब एडिटर्सा कडल्यान आमी जाणून घेवया। ही वसणुकेतल्या प्लॉटांची पावणी 1 जानेवारी पासून सुरू जातली। डबल ट्रॅकिंगाचो इश्यू जो अजून तसोच प्रलंबित आसा। गोंयांत सुद्दां तांचे बद्दल अवेअरनेस जावपाची खूब शक्यता। फुडल्या शिक्षणीक वर्साक सावन उजो पालोवपी दळ आपत्ती वेवस्थापनाचो अभ्यासक्रम जो आसा तो सुरू जातलो। अशा घडणुकांनी आमच्या पर्यटन क्षेत्राचेर हाचो परिणाम जाता। पुलीस स्टेशनाच्या इमारती खातीर जागो निश्चित केल्यात। न्यूज रूम बुलेटिन ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता। तर आतां आमी आयच्या दिसाचो नियाळ घेवपाक सुशांत गांवस हांचे कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। सुशांत, आयज कॅबिनेट मिटींग जाली आनी कॅबिनेट मिटींगेंत एक अशें डिसिजन जाला की जे सरकारी ज्यो बिल्डिंग्यो आसात म्हणजे जुंता हावस, सर्कीट हावस, सांतेनेज वाठारांतली जी सरकारी क्वॉर्टर्स आसात ती आनी प्रशासन स्तंभ ह्यो ज्यो कांय बिल्डिंग्यो आसात त्यो बिल्डिंग्यो PPP तत्वाचेर बांदपाचें थारायल्ले आसात। आनी हे जे एक काम आसा PPP तत्वाचें ते जे एजन्सी म्हणून नोडल एजन्सी सेंट्रलाची एक आसा तिका हे काम दिल्लें आसा। NBSS म्हणून जी एक एजन्सी आसा तिका हे काम दिल्ले आसात। दुसरी एक म्हत्वाची बातमी, युनिटी मॉल म्हणून जो मेर्शे येवपाचो आसा ताका थळव्यांचो विरोध आसा, पूण प्रमोद सावंतान तांकां आव्हान केलेलें आसा की हो जो मॉल आसा तो सरकारी जमनीचेर येवपाचो आसा, ताका लागून तुमी विरोध करचो न्हू। हो मॉल आयले उपरांत थळव्यांक नोकरेच्यो संद उपलब्ध जातल्यो अशें म्हणून तांणी सांगिल्लें आसा। सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली। थँक्यू सर। ही जी बातमी आहे ती तुम्ही मुजरत CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळय। तर तशेंच दुसरी बातमी घेवया आमी उत्तेजा कडेन, ताचे कडेन जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। उत्तेजा, बरेच तरा रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाल्लो आनी ह्या हल्ल्या प्रकरणात कितल्याशे जाणांक अटक केल्यात म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्ले म्हायती प्रमाण आतां मेरेन 8 जाणां परस चड जाणांक अटक केल्यात आनी अशी जी गुंडागिरी जी गोंयांत घडटा ती खपोवन घेवचे नात अशी शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिलेली आसा। आनी तशेंच ह्या प्रकरणात सखोल चवकशी जातली आनी जे दुबावीत आसात तांकां खर ख्यास्त जातली अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्ली आसा। ही एक म्हत्वाची अपडेट। आनी दुसरी म्हळ्यार गोंयान जे धिऱ्यो आसात ते धिऱ्यांचें आयोजन करपाक कायद्यान बंदी आसा, तरी लेगीत खासा करून दक्षिण गोंयांत जे धिऱ्यो ज्यो आसात ते आयोजन करतना आमकां दिश्टी पडटात। आनी हालींच जाल्ल्या पावसाळी अधिवेशनात मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर हांणी मागणी केल्ली की जे धिऱ्यो आसात ते कायदेशीर करचे म्हणून ताका मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगिल्लें की हे विशयाचेर विचार करता म्हूण। पूण आयज अशी एक घडणूक घडल्या ती म्हळ्यार माजोर्डा बैलाच्या हल्ल्यांत चांद्राचो जो राजेश निस्तानी आसा ह्या दादल्याक जाग्यारूच मरण येयल्लेलें आसा आनी 4 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्लेली आसा। आनी धिऱ्योच्या आयोजना वेळार ही घडणूक घडल्या तो दुबाव सध्या आसा आनी कोलवा पुलीस जे आसात ते ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात। ह्यो दोनूय म्हत्वाच्यो अपडेट्स तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो। थँक्यू उत्तेजा। तर रामा काणकोणकर हल्ल्या प्रकरणाक सध्या एक नवी घडणूक उक्ताडार येत आसा। पयलीं ह्या प्रकरणाक 7 जाणांचो आशिल्लो अशें 7 जण दुबावीत ह्या प्रकरणात शामील आशिल्लो अशें पयलीं म्हायती मेळ्ळी। उपरांत त्या प्रकरणात 14 जाले, आतां 24चेर पावलेले आसा। 24 जाणांक काल प्रिव्हेंटीव टोटल 24 मेरेन हांकां अटक केले आसा आनी ह्या तितून आनी एकटो राती आनी एकल्याक अटक केले आसा। अजून तो मास्टर मायंड काय तो सूत्र अजून हेची म्हायती मेळूंक ना। हेची बातमी तुवें CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळय। तर आतां आमी ऐश्वर्या कडेन ताचे कडेन जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। ऐश्वर्या, 2026 मेरेन राज्यांत एकूय मायनींग ट्रक आनी कामगार बेकार उरचो ना अशें उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्लें आसा। MMDR कायद्या प्रमाण सस्टेनेबल मायनींग सुरू करपाक सरकार येसस्वी थारला। फुडल्या कांय दिसां भितर उरिल्ले ब्लॉक सुरू करतले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री सावंतान दिल्लें आसा। तशी दुसरी जी म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार ओंकार हत्ती जो महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत पाविल्लो ताचो अजून धुमाकूळ सुरू आसा आनी 5 दीस जाले तो तामोशा वाठारांत आसा। देखून ओंकार हत्ती विशीं गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक सरकारा मदीं समन्वय सुरू आसा। ओंकार हत्तीक सुरक्षीतपणान स्थलांतरीत करपाक सरकाराचे यत्न सुरू आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आयज सांगिल्लें आसा। देखून हत्तीक लागून ज्या शेतकारांचे बागायतीचें लुकसाण जाल्लें आसा तांकां लुकसाण भरपाय दितले अशें मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिल्लें आसा। ह्यो दोनूय बातम्यो सविस्तर 7 वरांचेर पळयात। थँक्यू ऐश्वर्या।
तशेंच दक्षिण गोंयांत स्पेशल ड्रायव्ह सुरू केल्लो गुळे वखदाड की तेंच्यांनी मोहीम सुरू केल्लेली त्या हितून तांकां फाटल्या 10 दिसांत सुमार 13 जाणांक तेंच्यांनी जे ड्रग्स विकपी आहात ड्रग्स गांजा वा सारके विकपी आसा तांकां अटक केल्ली आसा आनी तशेंच तांच्यांनी सांगलां की ह्या प्रमाण सुमार 8 किलो असो गांजो आहा तो जप्त केलो आसा तशेंच तितून आंतरराष्ट्रीय जो आशिल्लो जो ट्रान्सपोर्ट करतालो म्हणजे ओरिसाच्यान हाडटालो ताकाय तांच्यांनी अटक केल्ली आसा ही जी बातमी तुवें सेंट्रल लायव्ह बुलेटिनाक पळय तर तशेंच हेर बातम्या लागून गोमंतक टीव्ही ते सबस्क्रायब ते फॉलो करा कॅमेरामॅन यश सयत हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर. गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट ह्या लाईव्ह बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज दिसभरान खंयच्यो घडामोडी घडल्यात ते आमचे एंकर्स तशेंच सब एडिटर्सा कडल्यान आमी जाणून घेवया. ही वसणुकेतल्या प्लॉटांची पावणी 1 जानेवारी पासून सुरू जातली. डबल ट्रॅकिंगाचो इश्यू जो अजून तसोच प्रलंबीत आसा. गोंयांत सुद्दां तांचे बद्दल अवेअरनेस जावपाची खूब शक्यता. फुडल्या शिक्षणीक वर्साक सावन उजो पालोवपी दळ आपत्ती वेवस्थापनाचो अभ्यासक्रम जो आसा तो सुरू जातलो. अशा घडणुकांनी आमच्या पर्यटन क्षेत्राचेर हाचो परिणाम जाता. पुलीस स्टेशनाच्या इमारती खातीर जागो निश्चित केल्यात.